गेले 2 दीस आमचो कांपाल जो फुटबॉल ग्राउंड आसा त्याचो जी-सुडा मार्फत प्रायवेटायझेशनाचो इशू जाल्लो आसा आनी आयज स्पोर्ट्साक रिलेट आशिल्ले आमचे सगळे खुबशे यूथ आयज तेणी येवन आमचे कडेन मागणी केली पार्टी कडेन आनी ते आमी आयज डिस्कस करताले की हो जो ग्राउंडाचो इशू आसा तो एक्चुअली जेन्ना बांदोडकार स्टेडियम जो पणजेकार यूज करताले तेन्ना तो डेमोलिश जातकर गव्हर्मेंटान प्रॉमिस दिल्ली की पणजेकारा खातीर आमी हो ऑल्टरनेट ग्राउंड कांपालाचेर तयार करतात आनी तो पणजेकारा खातीर डेडिकेट करता. सो पणजेच्या आनी पणजेच्या सभोवती सगळे जे लोक जावं यूथ जे स्पोर्ट्स तो ग्राउंड यूज करपाक सोदतात त्याच्या खातीर ती सुविधा आमी दिता हे कमिटमेंट सरकारान तेन्ना केल्लें जेन्ना ग्राउंड म्हणपाक ओपोजिशन जाल्लो इतली वर्सांचो तो ग्राउंड पणजेकार ते यूज करताले आनी तेन्ना हे गव्हर्मेंटान कमिटमेंट दितकर पणजेकारांक सांगलें ओके. आता गोंयांत जी जोडी नंबर 1 आसा प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे आनी जे गोंय विकपाक काडला त्याचो भाग म्हणून हो प्रायवेटायझेशनाचो इशू आमच्या नजरेक येता की गोंय विकपाचो हो एक आनीक वेगळे तरेचो मार्ग आनी काडलेलो आसा आनी तातूंत खास करून विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर 39A यूज करून गोंय विकपाक सोदता त्याचे थंय पोट भरना अशें लोकांक दिसता आनी आमचे सगळे आयज डिस्कशन जाता थंय सेम इशू काडलो की विश्वजीत राणेचे 39A कन्वर्शन करून जी जमीन आनी गोंय विकपाक काडून त्याचे पोट भरना म्हणून आता हो जी-सुडा मार्फत आमचो ग्राउंड हो प्रायवेट पार्टीक 10 वर्सांक दिवपाक सोदता. त्याचे नंतर तो कोणाच्या पोटांक पडलो खबर ना. आमी अशें करून पयली टुरिझम डिपार्टमेंटान कशें करून आमची इम्पॉर्टंट टुरिझम स्पॉट्स आशिल्ल्यान थंय जी प्रॉपर्टी आशिल्ली ती कशी 30 40 वर्सां लीज करून गोंयकारां कडल्यान ऑलरेडी व्हेल्ली आसा. ह्यो रिवर मांडवी पयल्यार दिसता तेणी ऑलरेडी प्रायवेटायज केल्या आनी रिवर मांडवीचे फुटपाथूय प्रायवेटायज केल्ले आसात आनीक तेय विकलेले आसा. आमी आग्वाद सारको फोर्ट कशें करून तेणी लिजाचेर दिवन थंय ते विकलेले आसा. सो हेजे मुखार आमी सरकाराक कांयच विकपाक दिवचे ना. हेणी सगळ्यांनी येवन आयज एक हे केली की आमी ठामपणे उबे रावया आनी हो ग्राउंड जो ते प्रायवेट पार्टीक दिवपाक सोदतात तो आमी आडोवपाक जाय. सो हांव गोंयच्या आमच्या काँग्रेस पक्षा वतीन सगळ्या गोंयच्या स्पोर्ट्स रिलेटेड जितले आमचे इन्स्टिट्यूशन्स आसात, क्लब्स आसतात, एसोसिएशन आसात तांचे कडेन सगळ्यां कडेन अपील करता फाल्यां आमचे सगळे आमी जी-सुडाच्या ऑफिसान आमी वयतले आनी थंय सरकारा कडेन मागतले जी-सुडा कडेन मागतले हे प्रायवेटायझेशन तुमी इमिजिएटली बंद करा. आता तेणी एक कितें तरी रिलीज केलें कितें तरी रेक्टिफिकेशन म्हणून म्हाका दिसता हें गोंयकारांक फटोवपाचें एक चाल आमी तें आयकून न घेता आमी फाल्यां 3:30 वरांचेर जी-सुडाच्या ऑफिसान वचोन आमी हो जाप जी-सुडाक विचारतले आनी त्याचो जो मालक आसा हांव मालक म्हणटा विश्वजीत राणे जो हेजे फाटल्यान षडयंत्र करता की तांणी हो इमिजिएटली जो प्रस्ताव आसा प्रायवेटायझेशन करून ते लिजार दिवपाचें आनी ते लिजार एकदां गेलें ते गोंयकारांक आनी परत मेळचें ना. पणजेकारांक तो खास करून तो ग्राउंड यूज करता आनी गोंयचे तमाम भुरगे बीन थंय येवन पार्टिसिपेट करता तांकां सांबाळपाक आनी गोंयच्या फुडाराक सांबाळपाक आमी ह्या हेचेर खंयच्याच लेवलाचेर वचपाक तयारी आसा. फाल्यां पयलीं आमी तांकां वचून शिटकावणी दितली. विश्वजीत राणेक परत आयच्या हेतूंतल्यान शिटकावणी दिता तुका गोंय जें तूं विकपाक सोदता तें तुका मेळपाचें ना. 39A चेर तुवें सुरू केल्लें आसा तें तूं आतां जी-सुडा त्या ग्राउंडाचेर पावल्लो आसा तेन्ना ताबडतोब तुवें हें इमिजिएटली विथड्रॉ करपाची गरज आसा आनी गोंयकारांक आनी पणजेकारांक एक
रिलीफ दिवपाची गरज आसा किंवा तुम्ही बंद केल्लो आसा?